हायजिनाच्या काळात गोट्यावरी नुस्तें मार्केट पळयला तुम्ही? मुजरत केप्यां येयात. बरे नुस्तें मार्केटात गोट्याचो अणभव घेवपाक मेळटलो. तुमची भलायकी तुमच्याच हातात असो एक बोर्ड थंय बरोवन लावपाक हरकत ना. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा हो केपेंचो गोठो आनी ह्या गोठ्यांक सद्याक जे लोक नुस्तें विकतात आनीक लोक हांगा घेवपाक येतात. ह्या गोठ्याची जी परिस्थिती आसा ही सामकी बिकट आसा. नुस्त्याचो गोठो म्हणल्यार जाता, ह्या नुस्त्याच्या गोठ्यांक केन्ना मनशाचो जीव वचत हें सांगूंक जायना. हो जो गोठो आसा ह्या गोठ्याचे चारय खांबे जे आसात हे खांबे सद्याक मोडपा आयले कडेन आसात, सकयल कळमेले कडेन आसात आनी हेजो परिणाम हांगा नुस्तीं विकता आनीक जे नुस्त्याक घेतात हेंकां निर्माण जाले कडेन आसा म्हूण तो धोको ही केन्नाय कोलॅप्स जावपाक शकता. ह्या गोठ्यांक सद्याक लोक येता खरे पूण ते लोक आपल्याले जीव मुठी दिवन हांगा येतात आनी त्याच बरोबर हांगा जे लोक नुस्तें विकतात हेय जीव मुठी दिवन विकतात, कारण हांकां आपलें पोट भरपाक जाय आनी हें पोट कशें भरतलें जाल्यार जिवाची पर्व न करता सुद्दां हें पोट हांगा भरपाक जाय म्हणून हे आज हांगा नुस्तेकार येतात. आज आमी ह्याच नुस्तेकारां फुड्यान विचारून घेवया की तुमी कितले तेंप जाली ह्या नुस्त्याची गोठ्यांक तुमी नुस्तें विकता ते, आनी त्याच बरोबर तेंचे कडेन जाणून घेवया की कितलो तेंप जालो आनी कित्या खातीर आसा. आता ऐकात तेंच्यो प्रतिक्रिया. जेंका जीव मुठीत धरून नुस्तें विकपाक बसचें पडटा, पोट भरपाक जाय म्हण, तकले वयले पाके पत्रे केन्ना घोव जायत सांगपाक जायना, तांकां आदार दिवपी लोखणाचे खांबेय कळमेल्यात. आयकात तांचो भंय. केपें काढले आम्ही आणि ही उदो ना टॉयलेट ना काय ना आणि त्यातनं वारे येतकीर पत्र सुद्धा सकल पडले त्यातनं सुद्धा येऊन आमची घरी घेईल ना. आम्ही कितले फाटी सांगताय आमकां यारो करणार ते आम्ही कितें करपाचें, आमी कितकोन दीस काडपाचें हांगा. इतले आमकां म्हणले 2 वर्सां रावाय आनी रेडी जातकीर मार्केटान तुमकां 3 वर्सां म्हणलें. अजून पर्यंत मार्केट ना काय ना. आतां एक फाटी विचारपाक गेल्ले आमी, विचारपाक गेले म्हणटकीर ते म्हणटाय मार्केट ना आमी कितें करपाचें आनी तुमकां जाय म्हणटकीर ते आम्हाला पोसपा जाता म्हणटाय. म्हण हांगा पयलीं मार्केट थंय आसलो, न्यू बिल्डींग बांदलय ती बांदपा भशेन हे बिल्डींग जावपा भशेन हांगा शिफ्ट करता. मागीर तुमकां 3 वर्सां 1 वर्सा मातशें टायमींग घेतली. 1 वर्स जाली 2 वर्सां 6 वर्सां जाली तशेंच आसा. तशेंच एक उदो ना काय ना घरा कडेन सांगून पण हेची खांबे सारखे आसात, आंबे पळय हांगा सोंपली पळय मोडून गेला केन्ना पडत सांगूंक जायना. जायना. आनी एक फावटी पत्र सुद्धा म्हाका तकलीचेर पडलो तेन्ना सुद्धा येवन कंप्लेंट केली घरी घेयना ना ते अक्कोबर रावली कोण येवन सुद्धा पळय मार्केटा इन्स्पेक्टर सांगले आपले सांगनाक म्हणटा आनी मार्केटा इन्स्पेक्टर सांगना म्हणटा आमी आनी कोणाक सांगपाचें. बाबा आनी काय ना, हिंगा उदो ना, लाईट ना, काय ना काय ना. म्युन्सिपाल्टी येवन काय पळयना. कितली सांगल्यार पळयता पळयता करता करता म्हणटा वयता इतलें आनी काय ना. ते तुमकां मार्केट थंय आसलो न्हू? हय आसलो, थिंगा विकताले आमी. हय आमकां दिता म्हूण सांगलें मार्केट थिंगा आतां काय ना म्हणटा. आनी मागीर तुमी खंय बसपा म्हूण सांगतात ते? हांगा थोडे दीस बसया मागीर तुमकां ती मार्केट दिता म्हूण सांगलें. आतां काय ना म्हणटा. म्हूण मार्केट रेडी आसा न्हू तो? ना ना ती मार्केट काय ना सर, नुस्त्या मार्केट म्हणजे ना थिंगा ना आसा म्हूण सांगताले, आतां ना. म्हणटा आतां तुमी ना जाल्यार खंय बसतो मागीर? आतां हूंय बसतले पोटारावन हूंय रस्त्यार बसून इकून पोट भरची पडली न्हू. पत्र्यां हें ना कितें दिसता तुका? तुमकां भंय दिसना हांगा? म्युन्सिपाल्टीन सारकें करपा जाय न्हू, हांवें सांगलें ते म्युन्सिपाल्टीचें न्हू सारकें करपाचें. पूण सारकें करना, रिस्क तुमकां न्हू. रिस्क आमकां मागीर तें करना जाल्यार मागीर करतलें सांग. पोटा खातीर विको पडटा. आमच्या जोडकार आनी कोणाक जायना. आतां कितलो तेंप जालो तुमी नुस्तें विकता हांगा? 10 वर्सां जालीं. हांव पयलीं कामार आसतना मागीर हांगा येयलां. पूण हांगा सोय सारकी ना तुमगेली? आनी उदक काय ना आमकां. टॉयलेट बी आसा? काय ना. मागीर तुमी सांगलें म्युन्सिपाल्टी बी? सांगलें रिक्वेस्ट केलें टॉयलेट बी ना, टॉयलेट ना, उदक तें करा म्हूण रिक्वेस्ट केलां म्हूण कांय जालें ना. अजून काय ना करता करता काय ना. पण तें मार्केट बेगीन जावचें म्हण बेगीन जावचें ना, बेगीन बसपा दिसून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू.